मगाच्या बा भयणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत सा पेद्रू आमकां सर्वांक बुधबळाची उतरां सांगून आसा. सादी बळी जया कालतें जया सेवेचे व्यक्ती तुमी जया. सरेस्पर देव गरव्यां पयस करता खालत्यां वयर उबारता. कितले आमी सादी बळी खालतें जेता तितलें देव आमकां लागीं येता. तितलें आमी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितां आमी जोडूंक शकता. तशेंच खंयचे दुकान तुमी जियो नाकात. तुमच्या सगळ्या खंयचे उचके देवाचे सोडात. ताणें तुमकां रचला तो तुमच्या सर्गींचो बाप तो तुमकां राखता सांबाळता आनी पोसता. त्या देखून ताचेर तुमचो भरवसो आनी विस्वास दवरा. तशेंच ह्या संवसारांत तुमी जियेत आसतना जागृत रावा. हो संवसार तुमकां नाडोवंक आनी बुलोवंक प्रयत्न करता. त्या देखून खंयच्या बुलोवण्यांक तुमी बली जायनाकात. अरे ताणें तुमी जैत वरात. तशेंच संवसारांत थोडे कस भोगूंक मेळटा ते सुसणेकायेन सुसात. कश्टानंतर सरेस्पर देव तुमकां शांती सवस्काय भोगूंक फावो करता. असली बुधबळाची उतरां सा पेद्रू ह्या पयल्या वाचपांत आमकां आज दिवन आसा. तशें आयच्या वांजलांत आमी पळयलें जिवन जालो जेजू 11 जाणां अपोस्तलां दिश्टी पडटा आनी तांकां सांगता आतां सगळ्या संवसारार वचा आनी म्हजी सुवार्ता परगट करा. आनी सगळे अपोस्तल विविध गांवां वेता सुवार्ता परगट करतात आनी जेजून दिल्लें मिसांव ते जारी करतात. वय जेजून आमकां ह्या पयला ताचो पाटलाव करूंक आनी ताची सुवार्ता परगट करूंक कितले जाण आमकां दिसान दीस बेडतात. त्या देखून आमी अपोस्तलां बरी सुवार्ता हेरां परगट केल्यार जायत्या जाणांक आमी क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता. आज पयस सभा सा मार्क वांजेलिसाची परब आचरण करना आसा. वय मार्क सा पावलो सांगाता ताच्या मिसांव कामांत ताणें भाग घेतलो. तशेंच सा पेद्रू सांगाता तो वावुरलो. अशें सा पावलूची तशें सा पेद्रूची शिकवण आयकून घेवन ताणें आमकां एक व्हडलें भंडार जोडून दवरला. सा मार्काचो वांजेल. वय सा मार्कान हो वांजेल बरोवन दवरला आमकां सर्वांक जेजूची वळख दिवच्याक. तर आज आमी ताची परब आचरण करता आसतना आमी सा मार्काचो वांजेल बरें करून वाचया. जेजूची वळख आमी जोडया. तशेंच आमच्या उतरां करण्यानी आमच्या जिविता द्वारे सा मार्काचो वांजेल आमी जियोवन जेजूची वळख आमी हेरांक करून दिवया. हो जावन आसा आयचो संदेश.